नमस्कार, गुड मॉर्निंग सगळ्यांक। आयज तुमच्या मुखार मुद्दम लायव्ह येयला कित्याक काय म्हळ्यार एक विशय असो माणूस दिसलो। म्हाज्या विचार खंय तरी माणूस दिसले जे हरमल हांगसर जो मर्डर जालो, अमर बांदेकर ह्या भुरग्याचो मर्डर जालो आनी तेजे फाटल्यान 2 जाणां अरेस्ट केल्या। आनी म्हाका दिसता टुरिजम सेक्टर हे आमी आयज खंय व्हरोन दवरला। ऑलरेडी खंय तरी करप्शन जे आसलें, खंय तरी पॉलिटिशनाक लागून मायनींग सेक्टर जे आसा हें गोंयाच्यान काबार जालें। हितून लोक कोण रिस्पॉन्सिबल ना, क्लाउड आल्वारीस रिस्पॉन्सिबल ना, एनवायरमेंटलिस्ट रिस्पॉन्सिबल ना, जाल्यार करप्ट गव्हर्मेंट मशिनरी, करप्ट पॉलिटिशियन जे आसले जे सगळी इलिगल मायनींग करून सगळी लुट्टाले हे तांकां जबाबदार ठरले। मागीर ते गव्हर्मेंटान कितें रिपोर्ट करूनी कितें करूनी मायन ओनरांनी मायनींग वर्कर जे आसा हांकां क्लाउड आल्वारीस गोवा फावंडेशन अगेन्स्ट भडकून घालूनी कितें घालूनी कितें आसा कुत्रे जे आसता अशे जे पोसता आमी तांकां छू केलें की ते कितें करता आपल्या मालकाचें आयकता आनी ते भोगपाक लागता। सो सेम हे मायनींग हितू घडलेलें आनी क्लाउड आल्वारीस एनवायरमेंटलिस्ट हेंचेर जे मायन ओनर सांगताले वर्कर्सांक तुमी तांकां गाळी मारा, तांकां तेंचेर मोर्चा व्हरा, तांकां टार्गेट करा। सो तांकां त्या टायमार टार्गेट केलें गेलें। पूण रिस्पॉन्सिबल कोण आसले खंय तरी इलिगल मायनींग जे चल्लेलें 15 दिसांनी एक व्हडलो दोंगर जो आसा हो दोंगर नाच करताले त्या जाग्या वयल्यान एक हे सगळे जे आसा हे खंय तरी तेन्ना रिस्पॉन्सिबल आसले जे पॉलिटिशियन तितून इलिगल मायनिंगी इनवॉल्व आसले। तेन्ना मागीर पर्रीकरान सांगलें की खंय तरी एक्शन जाता म्हणून, पूण लास्टाक कितें जालें की ते पार्टी चेंज जाता, तळ्यांत मळ्यांत जे आसा गेम स्टार्ट जाता आनी लास्टाक एक्शन म्हण ती कांय जायना। हें आमी सगळें पळयलां आनी तेजेर आजून पर्यंत एक्शन ना। म्हणटकीर आमी पयर पळयलें की हरमल हांगसर अमर बांदेकर हो जो भुरगो जो आसा हो खंय तरी इलिगलिटी जी टुरिजम सेक्टरांत चल्ल्या, स्पेशली जे शॅक्स जे दर्या सायडीच्यान जे आसा हेजेर तेणें खंय तरी आवाज उठयलेलो, आवाज काडलेलो कित्याक ताका दिसलें खंय तरी हांगसर इलिगलिटी जाता आनी हें खंय तरी अशें जर घडलें जाल्यार टुरिजम सेक्टराक खंय तरी मुखार मार बसतलो हेचो ताणें विचार केलो। आनी तेका लास्टाक हे जे शॅक जे चलयता तेणी खंय तरी एकटेन तेंगे लॉबी जी आसा एकटेन जाली आनी ताका टार्गेट केलो आनी वर्कर्सां मुखार काडून ताका मारलो। अशीच डेथ खंय तरी कदाचित मायनींग सेक्टरान सुद्दां जावपाक शकताले। कितल्यो जाली दिसता मायनींग सेक्टरान, पूण लिडर जे आसा हांकांय खंय तरी जावपाक शकताले पूण जावूं ना। पूण हितून अशें घडलें। आतां टुरिजम म्हणलें की CM टुरिजम मिनिस्टर तुमी येता, तुमी खंय तरी हेजेर लक्ष घालपाक जाय। आयज आओ जाओ गोवा तुम्हारा, तुमकांय कांय पडोन वचना, तुमगे गव्हर्मेंट ऑफिसरांक कांय पडोन वचना, पुलीस डिपार्टमेंट जे आसा कन्सर्न तांकांय कांय पडोन वचना। म्हळ्यार आनी जे चोर आसा जे आयज गोंया जे चल्लां, जे आमी बिहार हे राज्याच्या वाटेन आमी जे चलत आसा हें जर पळयलें जाल्यार अशें दिसता की चोरांक हांगसर कांय भंय ना, कोणाला भंय ना। कित्याक म्हळ्यार पॉलिटिशियन जे आसा ते रोखडेच तांकां सपोर्ट करता। पॉलिटिशियन जे आसा तांकां रोखडेच पुलीस आनी उरले ऑथॉरिटीज सांगता की बाबा तुमी हितून लक्ष घालनाका, जाता तितली ते आपल्या कोण हे आपल्या मनीस तुमी तांकां सोडा, कितें तरी करा। आमदार मिनिस्टर हे सगळे फोन करता मागीर असले हांगसर चल्लां ते मागीर कोण पळयना। आतां मायग्रंट्स हे धरल्या जे सगळे आसा हे सगळे मायग्रंट्स हे आनी हे मायग्रंटांय अशी इतली हांगसर मस्ती मारल्या की पॉलिटिशियनांनी तांकां जे हांगसर पोसून दवरल्या वोट बँका लागून तांकां इतली मस्ती मारल्या भंय ना कोणालो। आतां अमर बांदेकर पयलें पयर आमी गँग रेप पळयलो गोंयाक जे आसा गँग रेप म्हाका असो फर्स्ट टायम जालो, अशें केन्ना जावं नासलें दिसता। ते गोंय जे आसा आमी खंय शेणला ते 20 वर्सां चलयेचो गँग रेप जाता। आमी हे गोंया भायर पळयताले आनी हे जे गँग रेप आमी गोंया पळयता। कितली सेफ आसा गोंया कितें म्हणून कांय कळना। खरें म्हळ्यार ते कोणा धरले पळय न्हू तांकां लोकां हाती दिवपाचें, तेंगे ते कट करपाचें, कितें तरी करपाचें, मारपा धरून तेंचे आनी हात पांय मोडून जशी की ते परत उबी रावना अशें तांकां हें करून तांकां खरें म्हणल्यार सोडपा जाय आसलें।
पूण हे कितें घडटा आनी वयल्यान गँग रेप हितून हांवें आयकलां की थोडी लिडर जे आसा आमगे पॉलिटिशियन जे आसा हे खंय वयल्यान प्रेशर हाडटा की तांकां सोडा म्हणून. जेन्ना हे पॉलिटिशियन जे आसा हेंगेल्या भुरग्यांक जेन्ना गँग रेप जातलो म्हाका दिसता ते तेन्ना जागी जातले. तो पर्यंत कोण जागी जावपाना. तुमी हे मायग्रंट्स हाडून पोसले हांगसर पोसले तांकां आयज गोंयकार करून सोडल्या. आयज मायग्रंट्सां हांगसर डायरेक्ट गोंयकार म्हणून सगळे हक्क मेळटा पूण आमगे गोंयकारांक मेळना. सो गोंयकार जे आसा अजून हक्काची पासून वंचीत आसा. तांकां बेजीक नेसेसिटी ज्यो आसा गोंयकारांक मूळ गोंयकार जे आसा हांकां मेळना पूण मायग्रंट्सांक हांगसर गोंयांक सगळी फेसिलिटी मेळटा. आयज तांकां हे क्रायम करता आसतना कसलो भंयच ना. तांकां पडून वचना. तांकां खबर आसा आमी हे करतले एक्ट करतले आमी सुट्टले म्हणून. फाल्यां आयज म्हाका दिसता आमगे चेडूं जे आसा हांगसरलीं बायलां जी आसा ही म्हाका स्वता दिसता की हांगसर सेफ ना. हें आयज चल्लें ते पयल्यार. आनी हो जो गँग रेप जो जालो हो गोंया लागून एक व्हडलो डाग. गोवा गव्हर्मेंटा लागून व्हडलो डाग. तरी पूण गोवा गव्हर्मेंटाक पडून वचना. तांकां कांय तितली हेच ना. गँग रेप जाला हांगसर म्हळ्यार कांयच आवाज ना कांय ना. आमी हांगसर मणिपुरा कोणाक कितें मारलें आनी हें केलें जाल्यार आमी कॅन्डल लायट काडटा मोर्चा रॅली काडटा आनी कितें काडटा पूण हांगसर गोंया घडल्या अजून कांयच आवाज ना. म्हळ्यार आमी पळयता वाट पळयता की मुखाल्ली इन्सिडेंट सारकें जातलें. आनी हें सगळें जर पळयलें जाल्यार आमगे गोंयचें अस्तित्व जें आसा आमी गोंयचें अस्तित्व खंय उरलां. गोंयकाराची सेफ्टी खंय उरल्या. आतां अमर बांदेकर जो शेकुनरांनी तेणी लॉबी करून मारलो हेंचो हें अशें की ट्युरिजम डिपार्टमेंट जें आसा हेणी खरें म्हणल्यार हे शेक्स जे आसा हांकां खंय तरी कडक नजर दवरपा जाय. आशयो गोंयकाराच्यो पूण चलयता कोण हरियाणा दिल्ली आनी खंयचे खंयचे लोक जे आसा ते ह्यो सगळें चलयत ते बरें आसा तुमी चलयात. पूण जे भायर जे ते सगळी तेंची सामान जे मांडटा जे टेबल आनी उरले जे बेड ज्यो आसता ह्यो सगळ्यो दर्या भितर पावले तेंगेल्यो म्हणून दर्या भितर सगळे उदकां भितर मांडपा लागले करता म्हणल्यार तांकां पडोन वचना. आनी हे ट्युरिजम डिपार्टमेंट कितें करता काय म्हणटा हांव ट्युरिजमा हो आतां म्हाका तर खरें दिसता की जो अमर बांदेकर जो तेजी जे मर्डर जाल्या हेका ट्युरिजम डिपार्टमेंट मेन रिस्पॉन्सिबल. आनी म्हाका दिसता ते वाठारांक ते हेजी बीच सायड जे कोणी कन्सर्न जे ऑफिसर जे आसा हांकां पयलीं तुमी सस्पेंड करचे. कित्याक म्हळ्यार हें तेणी पळोवपा जाय आसलें. अरे बाबा तुमी जेन्ना शेक्स जेन्ना दिता चलोवपाक जाल्यार तो शेक्स जे आसा कोण चलयता थंयसर कोणाली थंयसर राज्य चलता कोण ते गोंयकार चलयता काय गोंयकारान ते परत आनी कोणाक सबलीज केला. हे मोठ्या प्रमाणान ती जी आसा सबलीज करता म्हळ्यार हांव घेता गव्हर्मेंटा कडल्यान हांव घेता पूण हांव आनी कोणाक विकता. सो हें जें सगळें चल्लां थंयसर कोणाची नजर ना कांय ना. पोलीस ऑथॉरिटी जी आसा पोलिसान खंय तरी ही क्रायम जे आसा हेजे पोलिसांनी नजर खंय तरी दवरपा जाय. म्हणजे तेंकांय कांय पडोन वचना. आतां सगळें मर्डर जातकीर हें जातकीर पोलीस थंयसर वचून पेट्रोलिंग करता. पयलीं तांकां पेट्रोलिंग करपाचें दिसना आसलें. आतां खंय तरी ट्युरिजम डिपार्टमेंट जे आसा हें खंय तरी जागे जातलें. म्हाका ट्युरिजम मिनिस्टर जो आसा हेकाय खंय तरी पडोन वचनाच. म्हणजे जात जाल्यार सीएमान रिशफल करा हें मिनिस्ट्री. आमी BJP आसून आमी तुमकां सांगता ते मिनिस्ट्री रिशफल करा. हें जावपाना सगळें. तुमी गोंय काबार केलें सगळीं लुटोन सगळें अंधाधुंदी जी चल्ल्या हें सगळें हें पयलें जाल्यार गोंय सगळें काबार जालां. आनी गोंया हें गँग रेप आनी मर्डर हें सगळें जाता हें पयल्यार तुमगे पोलिसांचेर कोणाक भंय ना. जे ऑथॉरिटी जे आसा हेजो कोणाक भंय ना. सद्या न्याय जो आसा हेजोच कोणाक भंय ना. न्यायपालिका जे आसा हेंचो कोणाक भंय ना. सद्या अशें जाल्ले कडेन आसा. खंय तरी पोलीस जे आसा हें तरी सारकें आसपा जाय आसलें. पोलिसांनी सारकें इन्वेस्टिगेशन जावपा जाय. पोलिसा कडल्यान जी FIR जी जाता मुखार चार्जशीट जी घालतली ही स्ट्रॉंग आसपा जाय. सगळी खंय तरी पोलीस यंत्रणा जी आसा हांकां हांगसर कांयच पडोन वचना. आनी हें सगळें पयलें हें जर गोंयकार खरें रडो येता की आमी गोंयाक खंय दवरला आनी आमची गोंयाची माणकुली भुरगीं जी आसा ही मुखार कितली सेफ आसा. मुखार तांकां खरें गोंया हांगसर गोंयकार म्हणून वाटेर बिंदास्तपणे चलपा मेळटलें. कारण आयज म्हाका आयज
रातचे एक 10 नंतर चेडवांक बायल मनशेक रस्त्यार चलपाक भंय, सेफ ना सद्या गोंयाक अशें म्हाका दिसून येता. कित्याक म्हळ्यार हे जे गोंयाक जे आमी मायग्रंट जे हाडून दवरल्या, आयज आमी पळयता की एक ट्रेन येयली, ते ट्रेनीच्या हजारो मायग्रंट जे आसा देंवता. देंवता ते बरें आसा, ते आपल्या पोटली साटली सगळी घेवन येता, पूण ते कितें करता, रिटर्न ते ट्रेनीर वचना, गांवां वचना, ते गोंयांक हांगा सेटल जाता. तांकां खंय तरी गोंयकारा कडल्यान, गोंयची आमचे पॉलिटिशियन्स आसा हेंचे कडल्यान रेशन कार्ड मेळटा, आधार कार्ड मेळटा, सगळी न्यू सगळी करून मेळटा. तितून खंय तरी आमी लोक जे आसा आमी तांकां एनओसी दिता की तो आपल्या हितून भाड्यार रावता आनी हे रावता ते रावता, ते एनओसीचे बेसिसाचेर ते आपले आधार कार्ड, इलेक्शन कार्ड, रेशन कार्ड सगळें तयार करता. खंय तरी हे जे सगळी चल्लां, हे सगळी चल ते पयल्यार आसा गोंयाक हे कांयच दवरूना आमी. आनी मुखाल्ले म्हणजे फ्युचर जे मुखाल्ली पिळगी जी आसा हेंका लागून तर गोंय हें सामकेंच धोकादायक जाल्ले कडेन आसा. सीएम तुमी खंय तरी तुमी विचार करपा जाय, तुमची यंत्रणा जी आसा, मशिनरी जी आसा ह्यो खंय तरी करप्ट ज्यो जाल्या, तुमकां आरोप करता करप्ट जाल्या, ह्यो खंय तरी तुमी तांकां हाडा, अपलिफ्ट करा, तांकां जागी करा, तांकां जाग हाडून दिया. बाबा तुमी फक्त करप्शना पुरती ना, तुमी करप्शना पुरती ना जाल्यार तुमी हे गोंय सांबाळपा लागून आसा, गोंयकार जे गोंयकार हांगसर रावता ते तुमी पळोवपा आसा, ते तुमी सांबाळपा लागून आसा, तुमी तांकां दाखोवन दिया. गोंयान जे सगळें चल्लां हें म्हाका उलोवपा उतर सुद्दां ना, हें चल्लां तें पयल्यार. पूण खंय तरी म्हाका दिसता अमर बांदेकर हेजो जो मर्डर जो जालो हितून फेलियर टुरिजम डिपार्टमेंट, म्हणजे डिपार्टमेंट कितें करता म्हाका खबर ना, फकत फंड येता, फंड येता तो खंय तरी युटिलायज करपाचो, हें करपाचें तें करपाचें, तितलें काम करचेंच म्हाका तुमी. अरे तुमी जी थंगसर टुरिजम बीच सायड जे कितें चल्लां, ड्रग्स, उरले एक्टिविटीज, ह्या मर्डर ज्यो जाता ह्यो सगळी चल्ल्या, हेंचेर तुमी लक्ष घालात, नाजाल्यार कशें जातलें. हें जर हेजेर लक्ष घालना जाल्यार हें सगळें काबार, आनी कांय ना. हें 5 वर्सां जर आमी पयलें जाल्यार गोंयांत सगळें काबार करून सोडले कडेन आसा. आज गोंया परिस्थिती अशी आसा, गोंयकार 40% उरल्या, 60% गोंयांक मायग्रंट्स भरल्या. मायग्रंट्स भरले ते बरें आसा, फकत तुमी तांकां कितें करा, गोंयकार करनाका. जे कोणी येता पयलीं जे आसा आमगेले पयलींचे कोणी आसा मायग्रंट, जे कोणी सेटल जाल्ले पयलीं बरे पयलीं, ते आसते वेगळे. पण तुमी जे आतां आजकाल जे कोणा हाडून जे हांगसर गोंयांक जे पुसतात तांकां तुमी खंय तरी स्टॉप करा. तांकां गोंयकारपण, तांकां आमगे गोंयकारपण जे गोंयकारां मेळपा जाय तो टॅग, गोंयकारांचो टॅग काडून तेंगे हड्ड्याक व्हरून तुमी लायता पळय न्हू, हो खंय तरी बंद करात. एकू रिक्वेस्ट करता सीएम ऑर टुरिजम मिनिस्टर, उरले मिनिस्टर जे आसा तेंचे कडेन, तुमी गोंयकारांक दुखोवन भायल्या लोकांक हें करनाका. फाटल्या दिसांनी आमगे हांगसर एक इन्सिडंट जालो लोकल. सो तो मायग्रंट जो आसा, मायग्रंट्सा फाटल्या दिसांनी व्हिडिओ काडलेलो की झाडां बीड कट केली म्हणून. फॉरेस्टान तेजी एक्शन घेतली, फॉरेस्टान तशी एक्शन घेयनाका. तो मायग्रंट आपल्या त्या उरले कोणाक समाजाची, तेंगे कोण आसा धनगर समाज आसता, म्हणजे धनगर समाजान उरले कोणाक घेतलो आनी तो वांगडा आमदारा फुड्यान पावलो. आमदारान रोखडो फॉरेस्टा फोन केलो, तूं हेंकां सोड. खंय तरी आमदारान सुद्दां विचार करपा जाय, बाबा हेणी क्रायम कितें केला, तो तेणी क्रायम केला, सोड, तुमी फोन केलो सोड म्हणलें म्हणून जायना. ताका तेजी शिक्षा मेळपा जाय न्हू, त्यो एक तर फायन मारा, कितें तरी घाला. म्हणटा हें जायना. हांगसर पॉलिटिशियन जे आसा हे विचार करना, बाबा ते दोग चोर आसा, फोटींग आसा, हेंकां आमी खंय तरी ते शिक्षा दी जावनी, तुमी तितून मदीं पडनाकात. तेणी कार्य केलां, काम ते केलां, तेणी जो ऑफेन्स जो केला हो हेजो तांकां शिक्षा मेळपाकच जाय. आयज तांकां शिक्षा जर मेळना जाल्यार एक फुडल्या म्हयन्याक ते 2 फुडल्या वर्सभर ते आनी क्रायम करतले. म्हणटकीर तुमी पॉलिटिशियन, मिनिस्टर जे हेजे जो गँग रेप जो जाला, नाल्यार अमर बांदेकर हेजो मर्डर जाला, हेजे जे हितू जे इनवॉल्व आसा हेंकां सेफ करपा लागून तुमी वयल्यान जे तुमी फोन करतात जाल्यार कशें जातलें. म्हणटा तुमी तांकां सांगता की तुमी आमी तुमच्या फाटल्यान आसा, तुमी करात, ऑफेन्स करा, क्रायम करा, आमी तुमच्या फाटल्यान आसा आनी आमी तुमकां सोडटले. तुमी कांयच भिवपाची गरज ना. खरी भिवपाची गरज ना. ही खरी जो टॅग घातलो हो खंय तरी व्हरोन ते
भिवपाची गरज ना हेजे सुद्दां आयज खंय तरी नांव पिड्ड्यार केले कडेन आसा. थंय भिवपाची गरज ना. कोण कितें आसतलें तो म्हणटलो ताका दिसतलें की आपल्यान कितें केलें आनी खंयची हें काय म्हणून. सीएम तुकाय सांगता की तूं सुद्दां भिवपाची गरज ना म्हणटा. आयज जर खरें जर पळयलें तुमची लेवलार तें कांय कळना. तुमी आसता तुमगे हितून तुमगे राज्य वेगळें तुमगे सगळें वेगळें. पूण सर्वसामान्य गोंयकार जे आसा जे दीस रात काम करता दीस रात धंदो करता यो वच करता रस्त्यान हेंकां खरें म्हळ्यार भिवपाची गरज आसा. जे 20 वर्सां भुरगीं जे आसा ते चली भुरगीं जाल्ले खंय तरी मातशे मंद बुद्धीचे तेजो हो घाणरेडे लोकांनी जेंची बुद्धीच भ्रश्ट जाली कडेन आसा तांकां तेणी तेजो फायदो घेतला. तेजो गँग रेप करून ते खंय तरी व्हरोन उडयलें. म्हळ्यार हसावे की रडावे ते गोंयांत चल्लां. हें जर पळयलें जाल्यार कांय समजना. सामकें कोणा पॉलिटिशना पडोन वचना सीएमाक तितू पडोन वचना कोणाक पडोन वचना. खरें म्हळ्यार लोकांक बी पडोन वचना. आमी उरले कडेन स्टेटी जाता तेन्ना हांगसर सावन व्हडलें हें केलें. मणिपुरा हांगसर थंगसर जालें तेन्ना आमी गोंयांत व्हडलो आवाज केलो. सगळे कडेन रॅली जाल्यो भरपूर जाले. आनी गोंयांत जेन्ना जाता आमी सगळे ओगी आसा कोणा पडोन वचना. आनी खंय तरी हे मायग्रंट्स जे गोंयांक जे पॉलिटिशन बसून जे दवरल्या जे ट्रेनीचे येता बसीचे येता आपल्या व्हेहिकल घेवन येता गोंया आमी कितें काम करतले म्हण येता पूण ते गोंयांतल्यान परत रिटर्न वचना. मायग्रंट जे येता तितून 90% मायग्रंट जे आसा गोंयांच्यान रिटर्न वचना. ते गोंयांक रावता. ते आपल्या भुरग्यांक हांगसर घालता. फाल्यां भुरग्यांक हांगसर हॉस्पिटलांत तेंगे भुरगीं जालीं म्हणटकीर हांगसर ते गोंयकार म्हणटा. आनी आमगे नालायक थोडे पॉलिटिशियन जे आसा नालायक पॉलिटिशियन थोडे ते तांकां गोंयकार म्हणून तांकां हांगसर ते हें तांकां स्नान दिवचें तांकां हांगसर एक जागो दिवचो म्हणून तांकां सपोर्ट करता. म्हणल्यार खरें तरेन खरें जर पळयलें जाल्यार गोंयकारांनी हेजो विचार करपा जाय. आयज अशी परिस्थिती आसा 60% गोंयांक मायग्रंट भरले कडेन आसा म्हणटकीर तुमी चिंता मुखाल्ली 10 वर्सां हांगसर आमी 30% उरतले ते 70% आसतले. आनी मागीर आमी कितलो गोंयकारांनी कितलो आवाज उठयलो कितेंय केलें कितलो ऑपोज केलो म्हणून कांय जावपाना. कित्याक मेजॉरिटी तेंगे आसतली पंच तेंगे आसतले सरपंच तेंगे आसतले आमदार तेंगे आसतले. म्हणटकीर गोंयांत जे सगळें जे चल्लां हें सगळें जर पळयलें म्हाका दिसता आमगे ट्युरिजम मिनिस्टर तुमी खरें म्हळ्यार हे शॅक्स ओनर जे आसा हेणी खंय तरी गोंयकारांनी शॅक्स घेवन हे दिल्ली हरियाणा हे लोकांक जे दिल्या तेंचो तुमी जे परमिशन दिलां तेंचो थंय हे सगळें तुमी कॅन्सल परमनंटली कॅन्सल करपा जाय. हे टेम्पररी करूंक कोता येना. त्या शिवाय कोणा भंय पडपाना. तांकां जे परमिशन दिलां ते परमनंटली कॅन्सल करा सामकें. कित्याक हे जे अशें करून घेता आनी तिसरी मनशां दिता ते आपल्या जाय तशें करता. थंगसर अंधाधुंदी चलता लोकांक थंगसर त्रास करता. बिचार जे लोक वयता हेंकां थंगसर त्रास करता. मागीर अशी जेन्ना जाता जेन्ना खरें म्हळ्यार पोलीस यंत्रणा ट्युरिजम डिपार्टमेंट ते खंय तरी जागी जावपा जाय आसलें. तेणी खंय तरी एक्शन घेवपा जाय. ते जशें एक्शन घेयना तेन्ना मागीर अमर बांदेकर सारकी जे खंय तरी यूथ जे आसा हे खंय तरी तितून मदीं पडटा ते तेजे आवाज करता. आनी तांकां मागीर आवाज केलो म्हणून लास्टाक हे शॅक्स लॉबी जी आसा ही खंय तरी एकटेन जाता. हितून एकट्याल्यान 2 जाणां न्हू ते हितून कितले जाणां मायंड मिक्स आसा. आतां ते बाबतींत आतां पुलीस यंत्रणा तपास करतली काय ना हें मेन हें. नाजाल्यार बेश्टे रिपोर्ट तयार करतले बेश्टी चार्जशीट एक नांवां लागून फायल करता आनी कोर्टाक घालतले लास्टाक ते चार्जशीट जे डॉक्युमेंट हे ते सारकी स्ट्रॉंग ना म्हणून लास्टाक हे सुटून वयतले. सो लास्टाक तेंच जावपाचें आसा की मातसो हितून ट्युरिजम डिपार्टमेंट ट्युरिजम मिनिस्टर तुवें खंय तरी तूं परवरीचो तुका वयल्यान खबर आसा तुगेले ट्युरिजमा हितून तुगेले बिजनेस चलता तुका प्रॅक्टिकली तुका खबर आसा कितें चल्लें तें. हे आयज अमर सारको भुरगो यूथ जो आसा हेजो मर्डर जावन तुमकां कळपाची इतली हें तुमी दोळ धापून ना. मिनिस्टर तुमकां तरी हितून खबर आसपा जाय. तुमी लक्ष घालपा जाय. तुमची यंत्रणा जी आसा तुमची डिपार्टमेंट जे आसा हेंकां तुमी सगळ्यांक धाडपा जाय. CCTV फुटेज जी आसा ही चॅक करपा जाय. आनी जे कोणी हे शॅक्स जे आसा ही सबलीज केल्या म्हळ्यार गोंयकारांनी घेवन जी भायल्या लोकांक जी विकल्या दिता सद्या चलोवपाक तेंची जे परमिशन जे आसा हें डायरेक्ट परमनंटली ती कॅन्सल करपा जाय.
ती आनी मुखार यूज जावपा जायना, चलपा जायना, अशें तरी करा. म्हळ्यार खंय तरी भंय उरो न्ही, गोंय सरकाराचो भंय उरो न्ही. म्हणजे पर्रीकरा टायमार एक गोंय सरकाराचो भंय जो आसलो तो आतां भंय म्हण तो नाच. म्हाका सांग आमगे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत तुजो भंय कोणाक ना, कोणाक म्हळ्यार कोणाक ना. तुगे ते आमदार पयलीं तुका धड भिना, तुगे ते गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी ज्यो आसा, ऑफिसर जे आसा हे तुका कोण भिना. ते पळय तूं स्टडी कर, तूं हरशी सगळी स्टडी करता. पर्रीकराक ते कित्याक भिताले, पर्रीकर तो धबधबो कसो आसलो तो असो तुजे भितर आत्मसात करपाची ट्राय कर. कित्याक पर्रीकर आमचो CM आसलो छोट्यान तूं जाला CM तूं. CM म्हणटकीर तो तसो CM आसपा जाय की तो सगळें सांबाळपाक शकता असो. तुजे कडेन हें सगळें कांय हँडल तितलें जायना. कित्याक कोणाक भंय ना. ब्युरोक्रेट्स जे आसा हांकां ऑथॉरिटी जे आसा हांकां कोणाक कसलो भंय ना. म्हणटकीर खंय तरी मेन म्हळ्यार ऑथॉरिटी ज्यो आसा, ऑफिसर जे आसा हांकां खंय तरी भंय उरो न्ही. बाबा हे इलिगल थंय चलता, हेजे आमी एक्शन जर घेयना जाल्यार फाल्यां CM येतलो, CM खंय तरी एक्शन घेतलो. आमी पळयता थोडी वर्स पयलीं पेपराचेर जर एक न्यूज येयलो जाल्यार वयल्यान रोखडो मेमो येतालो कितें इलिगलिटीज घडटना. वयल्यान मेमो येतालो, त्या ऑफिसराक मेमो येतालो, ताका रिप्लाय पडटालो. आयज पेपराची न्यूज येवनी कितें येवनी कोणाक कांय पडोन वचना, आयज पडोन वचना. म्हणजे कशें जातलें, कोणाक पडोन वचपा जाय न्हू तें. म्हळ्यार CM जो म्हणटा भिवपाची गरज ना, आतां ताणी खरें गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आसा हेणी खरें मना लावन घेतलो तो. आनी ते म्हणटा भिवपाची गरज ना, तांकांय भिवपाची, ते म्हणटा आमकांय भिवपाची गरज ना. म्हणटा हे इलिगलिटीज जे कितें चलना हें चल्लां, अंदाधुंदी चल्ल्या. गोंयाक मर्डर जाता, रेप जाता, गँग रेप जाता, सगळें जाता. गोंय म्हणटा गोंय उरोनाच आमचो. माणकुलो सुंदर सोबीत आमी गोंय म्हणटा, सुंदर सोबीत गोंय, माडांनी झाडांनी भरलेलो. खंय उरलां आमगे सुंदर सोबीत गोंय. जेन्ना आमी कोणी उलयता यूथ ते आमी उलयता ते मागीर टार्गेट जाता. आमी कितें उलयले जाल्यार आमकां मागीर आमचेर रागार जाता. पूण खरेंच वायट दिसता की तुमी कांय दवरुना गोंय. खंय तरी लक्ष घालात. ट्युरिजम डिपार्टमेंट जे आसा प्रत्येक वयर दवरून सकयल पिवन पर्यंत जे सगळे हे जे आसा ते सगळ्या बाबा ऑर्डर दिया की खंय तरी जावं न्ही. वचून थंयसर इन्स्पेक्शन करा, डॉक्युमेंटेशन चेक करा. लोकां सायडीन लोक जे आसा हेंचे कडेन व्ह्यूज घेया. तेंगेले कोणा कडल्यान तुमी व्ह्यूज चेक घेता नाल्यार लोकांक एक तुमी हें करा की लोकांक इलिगलिटीज जे आसा ह्यो विदावट नेम तुमचे मुखार त्यो मांडपा लाया. कित्याक पळोवनी तरी कितें बरोवन घालून कितें तरी. कित्याक शेक ओनर तो सांगपाना आपल्यान ते आपल्या शेक जे आसा सबलीज केलें म्हणून. तो थंगसर म्हयन्याक 1.5-2 लाख घेता, 3 लाख घेता आनी ते कोणाक भाड्या दिता. कोण 5 लाख घेता भाड्या दिता म्हयन्या भर. हें खंय तरी जें आसा हें स्टॉप जावं न्ही. गोंयांक जे आमगे क्रायम रेट ज्यो वाडल्या आनी क्रिमिनल एक्टिविटीजीचें जे नियंत्रण जें ना हें खंय तरी तुमी नियंत्रणा खाली हाडा, तेंचे कंट्रोल दवरात. ना जाल्यार हें अशेंच काबार जातलें. फाल्यां तेजो मर्डर जाला आनी कोणा मर्डर जातलो, फाल्यां तेजी गँग रेप जाल्या आनी कोणाक गँग रेप जातलो. आयज खरें म्हळ्यार गँग रेप जे तुमी पॉलिटिशन जे फोन जे करतात की ते गँग रेपा जे कोणी इनवॉल्व जे मायग्रंट्सां जे धरल्या खंय तरी मायग्रंट्सां तुमी हाडून भरतात. आयज मोवीन सारको आमदार जो आसा हो तो तेगे जे मायग्रंट जे ते वाठाराचे जे आसा तो सांगता की तांकां घर दिया, तांकां जागो दिया, तांकां थंयचो गोंयकारपण हो तांकां मेळपा जाय. आनी हे आज धरले गँग रेपा जे धरले ते सावथ सायडीचे थंगसरले थोडे आमदार जे आसा मुखार चल्ल्या तांकां सोडा म्हणून. ते पोलिसांचे प्रेशर हाडटा की तुमी मातशी लूज धरा केस, स्ट्रॉंग घेयनाकात. सो खंय तरी जागी जाय रे. फाल्यां तुमगेले भुरग्यांले गँग रेप जातले, मर्डर जातले. आयज म्हाका फाल्यां तुका हें देवान पयलीं रचून दवरलां, खंय वचना. आनी तुमी हे मायग्रंट जे हाडून भरतात जे गोंयांतल्यान परत वचना, हे मायग्रंट तुमी कितें करा भरा. तांकां ते कितें आयडेंटिटी कार्ड दिया, कितें तर दिया. तांकां तेंच्या कडेन गव्हर्मेंटान एग्रीमेंट करा आनी जालें तेंगे काम जालें तांकां वचोनी. तांकां गोंयकार पण तुमी करनाका. गोंयकार म्हणून तेंगे इलेक्शन जाता तेंगे गांवांनी
ते तांकां इलेक्शना टायमार तांकां वचोनी तांकां हांगसर गोंयांत तुमी इलेक्शन करपा दिनाका ते हांगसर इलेक्शन करता परत वचून आपल्याल्या गांवांत इलेक्शन करता कशें जातलें हांगसरच्यान एक दिसा इलेक्शना लागून ते एक दिसाक 20-25 हजार एकटो जोडटा इलेक्शना टायम त्या दिसा मागीर तेंगे गांवां जाता तेन्ना त्या जाग्यार वयता ते खंय तरी कमी करात स्टॉप करात आनी ट्युरिजम जे सॅक्टर जे हितून अंधाधुंदी चल्ल्या हेजेर मातशी खंय तरी लक्ष घाला नाल्यार ट्युरिजम सॅक्टर म्हणटा तें गोंयांतल्यान काबार जातलें जशें मायनींग बीन तुमी काबार करून सोडल्या तशें ट्युरिजम डिपार्टमेंट ट्युरिजम सॅक्टर जें आसा हें बीन खंय तरी हांगसरल्यान काबार जातलें ट्युरिजम जर एक खंय तरी बॅकबोन गोंयचो जो फाटीचो कोण जो आसा एक टायमार मायनींग जें आसलें मायनींग बॅकबोन आसलो कित्याक मायनिंगेच्यान अब्जांनी पयशे हांगसर उत्पन्न जे गोंयांतले मातयेच्यान उत्पन्न जाताले ते मागीर थोडे पॉलिटिशियन वयताले थोडे आनपणां वयताले थोडी गव्हर्मेंटां 2% गेले उरले सगळे खाताले सगळ्यांक खबर आसा आनी कशें तशें करून हे पॉलिटिशियन कशें गब्बर जाले ते बी सगळ्यांक खबर आसा म्हणटकीर आनी तशें जावन मायनींग कशें काबार केलें तें बी सगळ्यांक खबर आसा आयज पळय मायनींग करपा सरकार मुखार चालू आसा करात अवश्य पूण मायनिंगे लागून एक टायमार बायपास रोड जो करपाचो आसलो पास जाल्लो तो बायपास रोड खंय गेलो फाल्यां मायनींग स्टार्ट जालें हेच रुटान तुमगे ट्रक वचपाचे लोकांनी तेच रुटान वचपाचे भुरग्यांनी तेच रुटान वचपाचे म्हणटकीर सगळे अंधाधुंदी जाता मागीर जाल्यार बायपास रोड कितें म्हणटा तो तरी चालू करा सो गव्हर्मेंटाक कांय सांगूचें दिसना की इतलें सांगूचें दिसता परत एकदां की ट्युरिजम सॅक्टरान तुमी मातशें लक्ष घालात शेक्स हॉटेल सबलीच जी करप चालू आसा तेका लागून लोकांक त्रास जाता गोंयकारांक त्रास जाता हेजेर खंय तरी लक्ष घाला तितूंत तुमचे डिपार्टमेंटाचे कोण कोण इनवॉल्व आसा ते पयशे घेवन तांकां खंय तरी सेफ करता तेंचेर खंय तरी लक्ष घालात करप्शन जें आसा इतली मोठ्या प्रमाणान चल्लां की कोणाक कसलो भंय ना म्हणटी पर्रीकरा टायमार जो खंय तरी भंय उरलेलो एडमिनिस्ट्रेशनाक तो भंय खंय तरी परत निर्माण करा खंय तरी गव्हर्मेंटाक जागी जावपाची गरज आसा इतलें सांगता आनी आशा करता की सीएम हितून लक्ष घालतलो ट्युरिजम मिनिस्टर जो आसा खंय तरी तो जागो जातलो हो म्हाका दिसता अमर बांदेकर एक जो डेथ जो जाला हें खरें म्हणल्यार गोवा गव्हर्मेंटान म्हणपा न्हय पूण दिसता की तेगे फॅमिलीक एक 50 लाख तरी तुमी तेका कॉम्पेन्सेशन दिवपा जाय कित्याक ही तुमगे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसली तुमी थंगसर काम करना म्हणून तो भुरगो मुखार चल्लो तुमी जर तुमचें काम केलें जाल्यार तो मुखार सरनासलो आनी आज तेजो मर्डर जायनासलो म्हणजे तुमची कार्यक्षमता जी आसा ही झिरो जाले कडेन आसा फकत गव्हर्मेंट सर्वंट जे आसा हे खंय तरी ऑफिसां येता आपल्याक काम करता फोनाचेर उलयता गेमी खेळटा म्हयन्या पगार घेता अशें करून वर्स उलयता हे खंय तरी तें अंधाधुंदी जी चल्ल्या ही खंय तरी कमी जावनी खंय तरी हितून बरी जावनी आनी गोंयकारांक लागून खंय तरी गोंयकारांचें बरें जावनी आनी फुडली आमची जी भुरगीं जी आसा आमगे बायलां भयणी ज्यो आसा हांकां खंय तरी गोंयांक सेफ अशी जागो मेळोनी गोंय आमतलें सेफ आसा अशें तांकां दिसोनी देव बरें करूं